देव बरे करू प्रुडंट मिडिया. एक आशिल्ले बायूल ह्या म्हज्या बाल साहित्याच्या पुस्तकाक साहित्य अकादमीचो बाल साहित्य पुरस्कार फावो जाला म्हणून म्हाका खूब खोस जाली. ताचें कारण म्हणल्यार हें पुस्तक म्हज्या काळजाक खूब लागींचें. ह्या काणयेंतलें बायूल म्हणल्यार हांव, ही म्हजी काणी. हांव भुरगेपणांत म्हज्या आजोळा साखळे आसतालें. आमच्या पिळगेन समृद्ध अशें भुरगेपण अणभवलां. ह्यो सगळ्यो भुरगेपणांतल्यो यादी बालकाणयेच्या रुपांत ह्या पुस्तकांत आयल्यात. म्हाका भुरग्यां खातीर बरोवंक आवडटा. म्हाका सवणे, रानफुलां, फुलपाखे हांचें निरीक्षण करपाक आवडटा, तांचेर बरोवपाक आवडटा. ह्या विशयाचेर बरयल्लें कोंकणी साहित्य चड ना, ते खातीर हांव म्हजे परीन यत्न करतां. म्हज्या वाचकांनी म्हजेर सदांच मोग केला, म्हणजे म्हज्या साहित्याचेर मोग केला. हे पुस्तक हांव म्हज्या वाचकांक ओपता. देव बरें करूं. Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.